गावच्या लोकांकडे खेळ केला आमच्या गावच्या लोकांकडे कोण गाजीपूर आणि गुप्ता जे कोण असा यांच्यानी सातूय वॉर्डाचे आमच्या साकोटेच्या पंचायतीच्या ग्रास कटिंग केला आणि ट्रेंच क्लिनिंग केला घेऊन या आधार कार्ड आम्ही घेऊन येता बँक अकाउंट डिटेल्स सेक्रेटरी सांगते तो बँक अकाउंट डिटेल्स तुका कोणे दिलो खंयच्या पंचायत दिलो ते तरी आता तुका गव्हर्नरचे बाबा अकाउंट डिटेल आपल्याकडे पावले आपले असे ट्रान्सफर केले अकाउंट डिटेल तुका कोणे दिले हेही सांगू शकता तू त्या सांगल्याशिवाय तुका आमच्यान सुटकाच ना त्यांच्या मास्टर रोल त्यांच्या घेतलेले बँक अकाउंट डिटेल आपण 2, 4, 5, 6, 7 नमस्कार सगळ्यांक हांव पंचायत मेंबर महादेव सगुण शेटकर इंडिपेंडेंट साकोडा पंचायत धारबंदोडा। आज जी ग्रामसभा जाली आणि जे सेक्रेटरीक जावं पंचायत मंडळात जे केलें त्या मिटिंगेक हांव लोकां बरोबर आशिल्लो एक जालें आणि दुसरें तेणी जो वॉचरी दुर्गादेवी आणि खंयची देवी श्रीदेवी करून बरयला पळय ह्या मनशाक आमी पळोवना आणि हांवें ताका पयर आमच्या ग्रामपंचायतीन मिटींग घेतलेली आमच्या भितरच खाजगी तेन्ना ताका विचारलें बाबा हें कितें केलां तुवें तूं केन्ना हाडलेलें लेबर जाल्यार तो लेबराचें नांवां सांगपाक शकलो ना आनी वय म्हणपाक शकलो ना मागीर म्हणलें हें फोर्जरी तुवें केलां ना फोर्जरी म्हणून नाका म्हणपालो हांवें म्हणलें फोर्जरी नाल्यार एका शब्द कितें तो तूं सांग पण त्या प्रमाणे केलें आनी ही फोर्जरी पोचोवपा लागून सगळ्यांत पयलीं गांवांत रिक्षा भोंवताली ती तेंच्यांनी टॅक्टफुली बंद केली म्हणजे लोकांक कळों जायना ग्रामसभा आसा म्हणून लोकांक कळपा जायना ग्रामसभा आसा म्हणून लोक ग्रामसभेक येवं जायना ग्रामसभा येयल्यार लोक आपल्याक प्रेस करतले आपूण सांपडटलो ह्या दृश्टीन ती रिक्षा पयलीं बंद केली। आतां हो जो नोटीस बोर्डार जे पॅच मारता पळय ते एखाद्यान वाचले म्हणून तो लोकांक सांगना आनी एका बारा कडेन बांदले म्हणून बारा कडेन सगळे लोक वचना म्हणून रिक्षा भोंवडो बी गरजेची आसली त्या प्रमाणे हें अशें जालें आनी मागीर पयर आमच्या भितरच एक ठराव जालो की हेणी फर्जरी केला म्हणून कंप्लेंट दिवया ताचेर हांवेंनूय सायन मारली कित्याक समजा हांव जर गेलो ना येदे व्हडले पंचायतीचें खाल्लें आनी जर हांवें सायन मारली जाल्यार म्हाजी बी खंय तरी कमीपण येता म्हणटून हांव तेंच्या बरोबर गेलो की तेजेर एक्शन जावचें म्हणून। आतां हे जे पयशे बिशे विड्रॉ केले पळय म्हणटा तेजेर स्पेसिफीक हांव सांगता दोन मनशां कडेन तो अकाउंट ऑपरेट जाता आनी तो OTP दिल्या शिवाय ते पयशे रिलीज जायना एखादो चेक हांवें दिलो कोणाकूय जाल्यार त्या चेकाचेर अमक्याक तुवें चेक दिल्लो आसा तो 12:30 म्हणसर क्लियर जातलो ताचो चेक नंबर अमको एमावंट अमको म्हणून येता हें जर ऑब्जेक्शन त्याच दिसा घेतलेलें जाल्यार ते पयशे ताका रिलीज जायना मेळना आनी समजा हें अशें तुज्या नदरेच्या भायर गेलें जाल्यार दुसरे दिसा इमिडिएट तेणी कंप्लेंट करपाक जाय हे तूं खंयचें काय म्हणून सेक्रेटरीचेर जावपाक जाय आसलें तें जावना हेजो अर्थ टॅक्टफुली नियोजनबद्ध हे फंड काडटाले आनी खाताले। बरें आतां म्हणटलें हांव पंच मेंबर तुका कशें कळना हांव पंचायत मेंबर म्हणटकर ते कितें करता तोंडां तेजी लायट गेल्ले सारी भावून बसता एकदांचो तूं हांगाच्यान चल आनी आमचे कडेन उलोव नाका आनी आमी तुका कॉपरेट करिना कारण हांव इंडिपेंडंट पंच आनी अशे पद्दतीन तेंचें टॅक्टफुली चलतालें आनी हो विपीन भुरगो आमचो हेणी जर टायमार जर तें उगड्यार हाडूना जाल्यार हो पंचायत सेक्रेटरी ह्यो दोनूय बिल्डिंगो विकून घातले आसले अशें म्हाजें सामकें आरोप आसा आनी ह्या सगळ्या लोकांक हांगा जमले आनी बरे भशेन मिटींग जाली तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशी ताकद फुडें येयल्या शिवाय बरें कितें घडना आनी हें हांव सगळ्यांचें समर्थन करता आनी त्याच बरोबर आतां विपीना एक गांव पंचायतीन एकट्यान धमकी दिली तूं यो भायर यो ही भाशा जावं जायनासली आनी तो खंय तरी डिपार्टमेंटान कामाक आसा तेजेर एक्शन घेवचें आनी कडक घेवचें कारण तो पुलीस डिपार्टमेंटान आसल्या कारणान तो मोबायल धोरण जावपाक शकता एंटिसिपेटी बेल दिवपाक ताका चान्स दिता एका अशें तशें घडत जाल्यार सगळो परत गांव पेट्टलो ही हांव ह्या माध्यमांतसून तुमकां इशारो दिता। पयरची जी ग्रामसभा आसली ती आमी आयज कंटिन्यू केली ताजे पयलीं काही घटनाक्रम जालो की आमच्या पंचायतीन मोठो घोटाळो जाला अशा प्रकारचो एक आरोप आमच्या पंचायतीचेर केलो आनी आमी पयर आमच्या सेक्रेटरीक आपोवन हाडलो आनी कितें भानगड ती आमकां मातशी एक्सप्लेन करत सेक्रेटरीन आमकां सारकें उत्तर दिवना त्यामुळे आमी सेक्रेटरीचें एक इन्वेस्टिगेशन जावचें अशें आमी व्हिडिओक कंप्लेन दिल्या ब्लॅक एंड व्हायटान दिल्या कारण आमकां तेणें अशें की अंधारान दवरून केला काय कितें तेणें आजुनूय आमकां सांगलें आतां आमकां कांय प्रॉब्लेम ना। दुसरी गोश्ट ही दुसरी फावट तेच 2-3 जाण लोक येवन ग्रामसभेक नाका आसलेलो किओस करपाचो प्रयत्न करता
एक पुस्तक घेता आनी कितें करता आनी आमकां व्हडले कायदे तत्वज्ञान सांगता. म्हाजें म्हणणें अशें आसा की हो जो विशय आसा हो विशय आतां न्याय प्रविश्ट आसा, तेणी आमचेर डिस्क्वॉलिफिकेशन व्हिडियोन फायल केला. म्हाजें म्हणणें आसा आमी जर कितें गुन्हो केला, हांव मिडियाकूय सांगता, आमी जर कितें हांव ग्रामसभेकूय सांगलां, आमी जर कितें गुन्हो केला आनी मिस एप्रोप्रिएशन कितें जालें जाल्यार आमी डिस्क्वॉलिफाय जाता न्ही कायद्यान. ग्रामसभेक येवन सरपंच तूं हेंच सांग, अशेंच उत्तर दी, हें तें दीस इज ए टायप ऑफ ब्लॅकमेलिंग. हांव डायरेक्ट सांगता. पयर एक व्हिडियो व्हायरल जालो बिपीन भंडाराचो, तो सांगता 1 कोटीची अफरातफर जाल्या म्हणून आनी ते व्हिडियो व्हायरल करून ह्या लोकांक तेणें जमयल्या. 1 कोटीची अफरातफर जाल्यार तेणें सिद्ध करचें न्ही, तेणें सिद्ध करचें आनी आमकां फासार चडोवचें, पंचायती मंडळाक फासार चडोवचें. हांव म्हणटा बेश्टेच हांगा येवन लोकांक जमोवन आमकां चोर चोर म्हणपाक काय अर्थ ना. हें सगळें राजकारण चलता. राजकारण हांव झेडपीचो कॅन्डिडेट, हांव डायरेक्ट सांगता झेडपीचे म्हाजी प्रतिमा मलीन करपा खातीर हें चल्लेलें आसा सगळें. ह्या सगळ्या गजालीचो जो हें आसा तें ह्या खातीर आसा. पूण गेल्या 25 वर्सां हांव ह्या पंचायतीन आसा. कोणाक कापासतात आसा तेणें RTI मागचें. हांव पणजे, मडगांव, वास्को सगळ्याक भोंवता म्हाज्या कामाक, पंचायतीच्या कामाक. एक ट्रान्सपोर्टाचे वॉचर म्हाजे काडून दाखयचे तेणी, RTI मागून काडून दाखय. हांव चॅलेंज मारता, कितें फकाणां करता चोर चोर म्हणून. आमी कोणाचेंच खावना, पंचायत निवळ आसा आनी ह्या पंचायतीन जी कामां केल्या न्हू खंयच्याच फाटल्या पंचायतीन करूना. सगळे कडेन पंचायत भर आतां एक पूल आसलो, येदो 1.5 हाताचो पूल आसलो, तो बांदपा खातीर आमकां आमदारान कितल्या वर्सांचो डिमांड रे, कोण करूं शकलें ना. पंचायत खाल्ली चोर चोर म्हणटा पळय, साकोड्डेचें नांव हें घाण करता, घाण हाचो आरोप आसा तेंचेर. तेणी वेवस्थीत आमचे कडेन डिस्कशनाक येवचें आसलें. वेवस्थीत ग्रामसभेक बोटां दाखोवन उलयता, नाकाल्ले करता, हें आमकां एक्सेप्टेबल ना. म्हणून हांवें तांकां सांगलें की जर तर आमचो गुन्हो आसा तुमी डिस्क्वॉलिफाय फायल करा आमचेर. मिस एप्रोप्रिएशन जालां जाल्यार जातलें न्ही आमचेर कारवाई. आतां पळय फाटल्या ग्रामसभेक जर पयशे येयलो की फंड खंय तरी 5 नांवां दिल्या पळय तेणें हांवें सांगलें पळय कोणाच्या नांवार गेल्या म्हणून, तेजे विशीं तुमी पंचायतीन कितें एक्शन घेतल्या? ना आमी व्हिडिओ कडेन हें मागला न्ही, इन्क्वायरी मागल्या. तेज्या बद्दल तुमकां कांयच म्हायती ना, ते पयशे खंय गेले आनी कशे गेले ते? ना म्हायती ना म्हणजे ते आतां कशें कितें जालें तें आमकां आतां व्हिडिओ समोर येतलें न्ही. म्हाजोय स्टेटमेंट जातलो थंय, सेक्रेटरीचो स्टेटमेंट जातलो. ज्या गोष्टीची आमकां सारकी एप्रोप्रिएट म्हायती ना ती एप्रोप्रिएट म्हायती तुमकां दिवन आनी एक अफसरान आमचेर घेवपाचें ना आमकां, म्हणून आमी उगी रावले. आमी सेक्रेटरीन अजून पर्यंत कांय सांगलें ना तुमकां? ना आमकां तशी आयडिया दिवना. ताणें आमकां सांगलें पळय तुमी आपली कंप्लेंट दिल्या तेन्ना आपूण व्हिडिओ कितें तें आन्सर दिता आनी व्हिडिओन म्हाका हांव पर्सनली व्हिडिओ कडेन कंप्लेंट दिवपाक गेलो. आपूण इन्क्वायरी करता आनी तुमकां ब्लॅक एंड व्हायट कितें तें दिता म्हणून सांगला व्हिडिओ. त्यामुळे हो विशय सोंपलो. दुसरो विशय ते जे सांगता पळय आमकां की अशें कितें तशें कितें हिकाचो प्रेस करता पळय, OTP तुवें दिल्लो की ना, कोर्टान उबय करता तिका ते सादी बाबडी म्हणून कोर्टान उबय करता. कोर्टान सुद्दां असो प्रश्न विचारना, एडवोकेट एफिडेवीट फायल करता. तुमी कितें आमकां अपराधी ठरयता थंय? हे सगळे षडयंत्र आसा, हांव सांगता तुमकां सगळे. आनी प्रत्येक आनी एक सांगता तुमकां जर कितें प्रॉब्लेम आसा प्रत्येक फावटी पंचायतीचें ऑडिट आसा आनी ऑडिटान कितें मिस एप्रोप्रिएशन जालां तेचें नोटींग आसता. प्रत्येक एप्रिलाच्या ग्रामसभेक फाटलें ऑडिट दवरलें वयता आनी लोकांच्या मुखार दवरलें वयता आनी ते लोकांच्या मुखार दवरून लोकांक वाचून दाखयलें वयता ऑडिट. आनी त्या ऑडिटा अनुसार कोणाचें कितें ऑब्जेक्शन आसल्यार तेणी फायल करपाक जाता. पूण हें केन्नाच करिना केन्नाच ते एप्रिलच्या ग्रामसभेकूच येना. ते असले कितें दिवाळी दसरो कितें आसता पळय तेन्ना तांकां कितें जाग येयली की ते ग्रामसभेक येवन बुश कटिंगचो डिसायडींग केला म्हणून जितलें बजेट आमकां दिल्लें त्या बजेटा प्रमाणे आमी तें डिसायडींग केलां आनी बुश कटिंगूय केलां. आतां कोण तरी 1 कोटी जावं 2 कोटी कितें लुटले आनी कितें केलें म्हणटा पळय तेजेर कायदेशीर तेंचें कितें तथ्य आसा तें सोदून काडचें, कोर्टान वयचें, जायतें करचें. आनी सपोज जर तेंच्यांनी काय तेंकां तथ्य ना जाल्यार तेंच्यांनी सगळ्या साकोड्डेकारांची माफी मागपाची गरज आसा. ना तवकूच करूना आमी ग्रामसभा सोंपयली फॉर युअर कायंड. आनी एक सांगता तुमकां, तुमी पत्रकार भाव, सेक्रेटरीन ग्रामसभेक आमी आपूण ही ग्रामसभा सोंपयल्या नंतर हांव आनी जितू उठला कित्याक त्या प्रशांताक तेणें तुका लोक मारतले म्हटलें म्हणून आमी ताका घेवन सकयल येयले. त्यामुळे आमी ग्रामसभेंतल्यान पळोवन येवना, तें बी क्लियर करता. आमी खूब फावटी अशें जाता की थंय शिरीष देसाई आनी डेप्युटी सरपंच ग्रामसभेंतल्यान हांवें पळोवन येवना. आनी हांव तुमकां आयजूच परतूय सांगता तेणें सिद्ध करचें
आमी खंयच्याय इन्क्वायरीक फेस करपाक तयार आसा पंचायत बॉडी म्हणून. सरपंच प्रिया खंडेबरकर, म्हाजेरूय बी एलिगेशन असलें की आमी बुश कटींग करूं ना, हें करूं ना, तें करूं ना. म्हाजी मातशी मदली अडचण जाली. बुश कटींग जालें तेन्नाच अडचण जाली म्हणजे पर्सनल म्हाज्या आरोग्या बद्दल म्हणून तें मातशें लेट जालें. बुश कटींग हांवें 34 दिसा सुद्दां केलां. म्हाजे कडेन फोटो आसा आनी 34 नंतर सुद्दां केलां आनी आजून सुद्दां करता. आनी ओगीच एलिगेशन घालता तुमी पयशे इतले खाले. आतां गांवानूच म्हाका भोंवपाक लज दिसता, तुवें पयशे खाले, तुवें पयशे खाले. विचार करना एक्स सरपंच एक्स पंच पयलींचे आसा तेच उलयता पयले. तुवें पयशे खाले, तुवें कितें कोण खाता पयशे? आमकां ते पयशे दिता ते वर्साचे दिता. सो कितले बजेट सँक्शन जाले बुश कटींग, गटर क्लिनिंग आनी बाकीची कामां? 26 सेक्रेटरीन त्या प्रमाण अपलोड करपा जाय न्ही ते. सेक्रेटरी कशें हें करपाक शकता, पूण ते आमकां सारकें कितें आंकडो आसा तो अजून आमकां फायंड आउट करना. त्यामुळे आमी इन्क्वायरी मागल्या. आनी दुसरी गोष्ट कितें ते आमकां ते वर्कर काम करता न्ही त्यांच्याच नांवार ते पयशे घालचे पडटा. आमच्या हातीन काय ते पयशे येना आनी तेंचो अकाउंट बी ते बँकेन आसपाक जाय. पण ही नावां घेतल्या ते वर्कर ते आमचे न्हय, ते तुम्ही आमकां कांयच खबर ना. आमकां कांयच खबर ना. त्यांच्या वेळेस कांयच काम जावना. आतां सुद्दां काम केला काय ते आमकां खूप कडेन त्या टायमार काम चलता. PWD काम करता आणि कोण कोण काम करता. त्यामुळे खंयचे वर्कर कितें आसा ते आनी ते ओगीच नांवार बॉम्ब मारता की पयशे खाले, इतले पयशे घेवन खाले, इतले पयशे. कोणा दिल्ले ना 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 आमच्या गांवांतल्या लोकांचे. गेल्या पळय नेफ्ट जाले पळय तेका ते नांव जे वाचल्या पळय ते तुमची वर्कर काम ना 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 आमचे कोणूच एकटे ना. त्याची इन्क्वायरी कर म्हटलं न्ही आमी. गांव तो मुद्दा वचून तो आसा न्ही की जी 5 नावां घेतल्या पळय तेंका जे अकाउंटाचेर नेफ्ट जाल्या पळय तेजे विशीं तेंच्यांनी इन्क्वायरी मारल्या. त्याची इन्क्वायरी कर म्हटलं न्ही आमी. सत्य कितें ते घडलें तो क्लॅरिफिकेशन दितलो न्ही व्हिडिओ. बाबा ही 4 नांवां खंयच्यान येयली आयज आमी ते सांगपाक शकना न्ही. आमकांय दिवंक जाय. हांव पार्टी जालो थंय, हांवें कंप्लेंट दिल्या, म्हाका आपयतलो तो इन्क्वायरी. इवन 17 तारखेक. आणि इवन हांवें बिफोर आनी आफ्टर फोटो सुद्दां काडून हाडले पळय मुद्दाम दाखोवपा खातीर हांवें कामां केल्या. सांगताय तुमकां कळपा खातीर हे गांवांत वचून म्हणजे नांवाची घाण करता. आमी कोणाचे 5 पयशे खावना. आतां हे चोर चोर फोटींग पयशे खाले बुशींग आमच्या नांवाची तशी न्ही. तुम्ही काम करतना लेबर तुम्ही दुसरे घातलेले ना ना आमच्या हे कोण तर लेबर हे लेबर आमकां खबर ना. पळय हांव तुका सादो प्रोसिजर सांगता. 5 तारखेक आमी ग्रामसभाची नोटीस येयली आनी ग्रामसभा येतकीर सदांच सांगताले गेल्या म्हाज्या बायटान तुमकां सांगलें की फंड ना म्हणून. सो फंड ना म्हणटकीर आतां टोटल खंय ना खंय कसो तरी फंड आमकां जो काडपाक जाय तेजें इन्फॉर्मेशन हांवें खंयच्यान तरी जो एप आसा तितूंतल्यान काडलें. आमकां कळ्ळें की ह्या वर्साच्या ऑडिटाक म्हणजे आज पर्यंत ऑक्टोबर आयज तारीख कितली 10 तारीख धर तूं. सो 10 तारीख पर्यंत आमी 12 तारीख पर्यंत टोटल कितलो खर्च जाला सो पळोवपाक गेलो की टोटल खर्च जो आसा तो टोटल कितें 10 लाख आनी वयर कितें तरी जाला. ओके. सो जेन्ना हो 10 लाख खर्च जाला तेका 4 लाख रुपयाचें लायटीचें बील आसा 3,99,000 रुपयाचें लास्ट टायम सांगल्या सारकें. आनी आतां जो फुडलो जो हांवें मागीर डिवायड केलो जो बाकी सगळो जो तांच्यांनी खर्च जो दाखयला इट इज बीन डिवायडेड. बुश कटींग जें आसा आनी ट्रेंच क्लिनींग गटार क्लिनींग 7वी वॉर्डाची तेजेर वावचर्स मारल्या आनी ते इशू केल्या. सो आतां तितूनय मागीर कशें गांवचे लोक आतां गांवच्या लोकांक तरी काम दिवंक शकता तर ओके बाबा कितें आसा तें समजूंक शकता. जेन्ना भितून परप्रांतीय म्हणटा हांव तुमकां ओके जे आमच्या इलेक्ट्रोल रोलाचेर ह्या साकोड्ड्या पंचायतीचेर ना कळ्ळें किंवा गोंयच्या जे टोटल जो ओवरऑल जो हें आसा आमचो इलेक्ट्रोल तेजेर तेजें नांव ना. खंयचो तरी भायलो खंयचो तरी मनीस हेंची तुमकां नांवां वाचून दाखयता हांव. भारता टिनीकर, नूर अहमद गाजीपूर, सादिक अहमद गाजीपूर, रीना देवी आणि पिंटू कुमार गुप्ता हे 5 लोकांच्या नावांचेर आज आमच्या साकोड्डेच्या पंचायतीन 2,41,600 रुपयाचे वाउचर इशू केल्या. ओके. सो हे वाउचर इशू कशें केले आयज आमची ग्रामसभा आसली तेन्ना लास्ट टायम आमी तांकां सांगलेलें की बाबा हे लोक कोण ते तुमी आमकां सांगचे म्हणून. आमी सगळ्या लोकां मुखार तांकां आयज हे प्रत्येक पंच मेंबराक प्रत्येक पंचाक सरपंचाक डेप्युटी सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक आमी हेची जाप विचारली
जेन्ना ताका आमी जाप विचारली तेन्ना आमचो सेक्रेटरी जो म्हणपाक लागलो आपणाचे सारे पंचायतची जी बॉडी आसा त्या पंच बॉडीन आपणाचेर कंप्लेंट घातल्या, सो आपूण तेजें आन्सर दिवपाक शकना. आमी ताका पुरेपूर कॉपरेट करताले. आमी ताका सांगलें सुद्दां गांवच्या लोकांचे तुजेर कांय एलिगेशन्स ना, तूं कितें आसा तें खरें बट तो ओगी रावलो. ओके, चल मानून घेतले. आतां तेज्या नंतर आमी सरळ तांकां इंडिविज्युअल क्वेश्चन करपाक लागले. प्रत्येक सरपंचाक विचारलें की बाबा हे कोण मनीस का म्हणून. हे जेन्ना ते 5व्या मनशाची जेन्ना तिका सरपंचाक हांवें नांवां विचारलें, त्या सरपंचान म्हाका सांगलें आपणाक सेक्रेटरीन फोन केलो आनी आपणा कडेन OTP मागली. कळ्ळें? आपणाक OTP मागतकीर आपणाक ती कसली OTP ती आपणाक खबर नासली. आपणें सरळ काडलें आनी ताका ती OTP दिली. म्हणून आतां हे 7 वाउचर म्हणटकीर 7 फावटी OTP येयली. 7 फावटी तिणें OTP त्या लोकांक त्या सेक्रेटरीक दिली. ओके, आतां जशें महादेव शेटकर आमच्या पंचान अपक्ष पंचान जशें सांगला सारकें, ती OTP आनी तो बँक अकाउंटांतल्यान कॅश विथड्रॉ जावपाक 3 OTP लागता. 3 OTP मेळटकीर ती जशें 3 चावे लागतकीर दार ओपन जाता पळय तशें ती गत. सो आतां हे 2 तर ऑलरेडी भितून इनवॉल्व आसले, 3रो मनीसूय कोण तरी भितून इनवॉल्व आसा. सो ती म्हणटा की आपणाक खबर ना म्हणून. आमी आमचे जे गव्हर्मेंट आसा किंवा आमची जी RBI रिजर्व बँक ऑफ इंडिया येदी मोठी एडवर्टायज करता आनी सगळ्यांक कोट्यांनी पयशे म्हणून सांगता कितें म्हणून की कसलोच OTP तुमी शेअर करचो न्हू म्हणून. सो हांगा एक ल्हान भुरग्याक सुद्दां कळटलें की बाबा OTP शेअर करपाचो ना बाबा बँक अकाउंटचो. सो थंयच्या ज्या हुद्द्यार आमची सरपंच बसल्या ती खरीच लायक आसा काय ना हो क्वेश्चन मार्क पयलो पडलो. आनी सरपंचा वांगडा सेक्रेटरी भितून इनवॉल्ड आसा काय. आतां ते पिक्चर अशे तरेन क्लियर कशें जावन येता की बाबा हे दोगांयनी किंवा आनी कोणाक तरी मेळोन कोण तरी पळय रुलींग आमचो जो पंच आतां महादेव शेटकर तेणें सांगलें की आपणाक काय खबर ना म्हणून. तशेंच आमची गांवची जी पंच आसा ती म्हणटा आपणाक काय खबर ना. सो जे रुलींग जे आसा ते 4 लोक आसा थंय, हे 4 लोकांनी मेळोन हें स्कॅन्डल केला काय म्हणून प्रश्नचिन्ह आमच्या तोंडार आयज पडलेलो आसा.